Soba, Lumo Soba, Devon Soba, Lumo Chibo, Jesus Wan Soba, Hani Amilie, Jesus Sogi, Abi Solie, Devon Korai Kota Bena, Jesus Sogie. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोबे आसूं. तुमचे श्रवे आसूं. बाबा भयणांनो, पाप साहेबान 2 वर्सां फाटीं हो सेवाधर्मीक उगडास घडोवन दवरला. सायबीण माय इगोज मातेची आवय 2 वर्सां फाटीं पाप साहेबान हें फेस्त कालच्या दिसाचे पवित्र आत्म्याचे येण्याची परबे उपरांत येता त्या सोमाराक वर्साच्या वर्सा करचें म्हणून प्रार्थना केला. आनी आयच्या दिसा आयज आमी हो सेवाधर्मीक उगडास करता. सायबीण माय इगोज मातेची आवय. इगोज मातेची आवय कशी ती आमचे पासत दर एकल्या पासत विनवती करता. इगोज मातेचे नवसण्णे पासत ती परत परत देवा लागीं मागत आसा. तर आमी तिची भुरगीं कशी इगोज मातेचे अखंडार खांबे जावन ह्या मिसा भेटेन आमी मागुया. आनी तिचेच विणवणेन हे सगळें जें वायट ह्या संवसारांत आयलां तें बेगीनूच पयस जावन आमकां इगोज मातेन जी देवाची साक्रामेंटाची जी आमकां उर्बा जी आमकां जाय ती बरेपणां फावो जाता ती घेवंक आमी बेगीनूच पावून ह्या मिसा भेटेन मागुया. आनी मनीस कशे आमी चुकले आसतले, इगोज मातेक आमी पाटी रावले आसतले. ह्या दिसांनी मिसांना जावन आमी घडये घरा लागीं रावन तेर्साची भक्ती करूंक नासतले. या आनी दुसऱ्या पातकांचो आमी उगडास करुया. पातकाची दूख धरून म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मोडांचीतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो प्राग, हो म्हजो प्राग, हो म्हजो व्हडलो प्राग. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक Amen. सोमिया काकूट कर. Sumia Tatlukor, क्रिस्ता काकूट कर. Krista Tatlukor, सोमिया काकूट कर. Sumia Tatlukor. प्रार्थुया. ह्या मिसांत आमी मागता जॉय आनी वेलिंदा आपलो काजाराचो दीस समोरुंतात. ह्या मिसा भेटेन आमची मागणी प्रार्थना देवा मुखार आमी दवरुया. सोर पदवेदार देवा, भोवभाग्योन आंकवार मायेची शेकाय आमकां फावो केलाय देखून आमी संतोसता. हे मोगाळ आवयची विनंती ह्या संवसारांत सोर वायटा वेगळांतली आमकां वाडय आनी स्वर्गांत सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुतावर तो खरो दिव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. Amen. दोन दुधाच्या इतिहासावेलें वाचून
जैतुनाच्या दोंगरांतल्यान शीस जेरुसल्याक परतोले एका सनवाराची वाटे इतलो हो दोंगर जेरुसल्याक लागीं उरता. शारांत भितर सरतच ते रावताले त्या उचल्या कुडांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तोलोमेव, माथेव, अल्फेवाचो पूत जाकोब आनी उर्बेवोन सिमाव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूची माये मारिये आनी ताच्या बाबा भयणी बरोबर तशेंच येरा वस्तुऱ्या संगाती ते सगळे एका मनान मागणे करीत आसले. देवाचे उतोरे, देवाचे व्हड उपकार. देव आमचे कडेन उलयला तशा उल्याक आमचो मोगाचो जबाब हे परी जावं दी. सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात म्हणुया. सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात. पवित्र पर्वतार जे शार बांदला ते सर्वेस्वराच्या मागण्याची मोगाची जाकोबाच्या सगळ्या शारां नगरां परस शिवनाच्या दारवट्याची तो चड अपुरबाय करता. तुजे वडबिके विशीं जायते ताणें सांगून दवरला. जबाब. सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात. म्हाका ओळखूंक बुजतल्या मदें राहाब आनी बाबिलोन हांव लेखतलो. तशेंच फिलिस्तिया, तीर आनी इथियोपिया त्या शाराक जमल्यान म्हूण लोक वळखतलो. पूण शियोन सगळी माता म्हणटली, कित्याक आसा तितलीं शारां तिची बाळां. तशेंच भोव व्हडल्या देवान शियोन शार थीर करून दवरला. जबाब. सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात. पोरजाचे पट्टेर सर्वेस्वर अशें बरयता, अमकी अमकी पोरजा ह्या शारांत जल्मली आनी ताचे राजकुंवर नाचून गावून थंय भितर सरतले म्हणून तुज्या गोपान सगळ्यांक तिकाण. जबाब. सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात. शुभ वर्तमानांक आमची काळजां मनां तयार करुया. सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय. सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय. सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय, सर्वेस्वराक सोय सोय. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. स्वावा परमळे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोव्या. जेजूच्या क्रुसाची ताची आवय, ताची आवयची भयण क्लेफसाची पत्नी मारिया आनी मागदलेनाची मारिया ह्यो अस्तऱ्यो उब्यो आसूं. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, अस्तरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार धांवन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगळें सोंपातलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तक सुपूर्णायेन खरें जावचे खातीर जेजून म्हणलें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलेले दोंडूल थंय आसले. ताणें शिरक्यान बुडयलेले एक आलोंबे बोडयेक लावन ताच्या तोंडाशी पावयले
शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हळें सोंपातलें आनी तोपली बागोवन ताणें प्राण सोडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, सुरवातेक हांवें सांगलें ते भाशेन 2 वर्सां फाटीं 2018 ह्या वर्सा पाप सायब फ्रांसिसान हे सेवाधर्मीक दीस मारयेक भेटोवन मारिया पवित्र सोबेची आवय म्हूण परगट केली. दुसऱ्या वातिकन पवित्र सोबेच्या दाखल्यांत लुमेन जेन्सू हातून हेंच सायबीण माय पवित्र सोबेची आवय म्हणून तातून खेरीत भाशेन बरयलेलें आसा. आनी ही परब कालच्या दिसा पवित्र आत्म्याची परब जावन सायबीण माय खेरीत भाशेन ह्या पयले पवित्र सोबेन तिचें आसणें आसलेलें हें ओळखून घेवन पाप सायबान तिका खेरीत दर्जो दिवन सायबीण माय पवित्र सोबेची आवय म्हूण परगटली. बाबा भयणांनो, एक आवय आपणाच्या भुरग्याक जोड दिता. एक आवय आपणाच्या भुरग्यांचो सांबाळ करता. आनी एक आवय आपणाच्या भुरग्यांच्या बरेपणा पासत मागीत रावता. सायबीण मायचेर आमी नदर मारली जाल्यार हे तिनूय गूण पवित्र सोबे पासत दिश्टी पडटा. आयच्या पयल्या वाचपान आमी नदर मारली जाल्यार भिरांतीन आसलेले ताचे शिसांक घेवन बोन कुणाक सांगातान तांकां घेवन मागण्याची भरती कशे भाशेन करूंक जाता ती तांकां एकठांय घेवन सायबीण माय शिसांक बरवसो दिता, तांचो बरवसो जागयता. आनी आयच्या शिव वर्तमानान जेजू दाखयता की सायबीण माय खरेचपणी इगोज मातेची आवय म्हणून. जेन्ना तो शिसाक म्हणटा ही तिची आवय आनी शीस तिका आपणाची कशी घेवन येता. बाबा भयणांनो, सरळ दाखयता की सायबीण माय इगोज मातेची आवय. सायबीण माय जेन्ना पवित्र सोबेक पयले जागयता, तांचो बरवसो वाडयता, मागणें करून शिकयता आनी तांकां बरवशान बाबार्थान भरता, तेन्ना एके भाशेन थंयसर सावन पयली पवित्र सभा सुरू जाल्या. आनी दाखयता तिची सोबे ही पवित्र सोबेचो जोन. आनी तिचें हें आसलें आमी काडून घेवंक जायना. आनी ह्याच पासत सायबीण माय पवित्र सोबेचो जोन. बाबा भयणांनो, तेच बरोबर सायबीण माय पवित्र सोबेक सांबाळटा. पयले पवित्र सोबेक सांबाळली आनी आयजूय पवित्र सोबेक सांबाळटा. देवा लागीं विनंती करता. आनी तिसरे सुवातेर जशे परी एक आवय सगल्या भुरग्यां पासत आपणाच्या भुरग्यांच्या बरेपणा पासत देवा लागीं मागता, तेच बरोबर सायबीण माय स्वर्गार वचून जेजू कडेन आपणा पुता लागीं हे पवित्र सोबेचे नवसोल्ले पासत परत परत मागीत आसा. जें वायट कितें जाता तातूंतली सुटका दिवन आनी खेरीत भाशेन आमकां सगल्या वायटा विघ्नांतली निवारून सायबीण माय आवय कशी पवित्र सोबेचे हुस्क्यान भरलेली आसा आनी मागीत आसा आनी आमचे पासत ती मागीत आसा. तर बाबा भयणांनो, आयची परब आमकां सायबीण माय इगोज मातेची आवय कशी हे 3 वस्तू आमकां सांगता. जाल्यार आमी ताचे पूत धुवो. आमी कितें करुया? आमी ताचे पूत धुवो कशे? जशे परी जेजून मोगाच्या शिसाक सांगलेले तिका आवय कशी घे म्हणून आमी तिका आमच्या जिवितांत आवय कशी घेवया. तिची भक्तींत आमी वाडोवया, तेर्साचें मागणें करुया. आनी तेच बरोबर तिचें सोपण जे इगोज मातेक एकठांय करपाचें, तिचें सोपण जे इगोज मातेचो भावात अदीक घोट करपाचो, तिचें सोपण जे इगोज माते पासून मागपाचें तें आमी चालूच दवरुया ह्या संवसारान रावन. तिचीच जी आमी हे 3 मुद्द्यांनी शिकला ती आमच्याय जिवितांत घेवया. आमी इगोज मातेचे पूत धुवो कशे इगोज माता मजबूत करून वावरुया.
आमी इगोज मातेचे पूत धुवप अशें इगोज मातेचे सांबाळदार आमी जावया. पूत धुवप अशें कितें गरज आसा, कितें कितें करूंक जाय ताचो आमी हुस्को धरुया आनी तेच बरोबर मागुया. इगोज माता अदीक चडोन वाडोन आनी सगळ्या संवसाराक जे जेजूचें सपन आसलेलें सगळ्या संवसाराक आनी सगळ्या शिमापोरयांक देवाचें उतर परगटून तेंच उतर परगट जावं ह्या मिसा भेटेंतल्यान सायबीण मायचेच विनंतीन दर एकल्याक देवाची कृपा मजत मागुया. तुझते famosa Prito me cadilo Muchacha vaurangelo Betoi na tu kaudo Wakari tuka म्हज्या बाबा भयणींनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसले जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आनी आमचे विश्वाच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवन कोनबाळ्या बापा बागयोन आंकवार माई देवाचे मातेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घेता. तांचे तुजी दयाळ दिश्टा आनी आमचे सर्गेचे आनी इगोज मातेचे आवयचे मजतीन आमचे दिसा दिसाच्या जिवितांत आमी तुका मानो शिकोव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी बी सर्वेस्पराताय उबारना. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशी आमी करूंक हवो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा तुज्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजाप म्हूण म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागयोनाक वा मायेचो भक्तीन आमी आज उगडास करता आनी तुजे दिनवासनेचें गीत गावून तुजी कोनवाळाय आमी वाखाणटा. शेकान शेक तुमीचे कितली वर्ती तुजी विस्मिता सोद काळी मनशां काय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे ल्हानलीक चाकोणणीचे काकलुकीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उद्देशी देवदूतांचो दरबार संतोशान तुका वाखाणटा सोडटा. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती जाता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर स्वर्ग आनी संवसार भरल्यान तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सर्वेस्वराचे नावी येता तुका उत्सर्गी तुका सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कूड आनी रगत आपले सुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो.
तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर दवरची. तेजपुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले येयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सस्नीत कोराराचे हे रोगोंत, पातकाचे बोगसोणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें बारोतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गुडगुडगुटिया सुमिया जेजू, तुझे मरण आमी समरुमता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगट्टा, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आमा सोमेसता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बाबा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो करूत मेल्यात ती आमच्या बाबा गणाची काकूट कर. तांकां आनी चिश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे कुडचडीत तुका मोत मेळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती, तिच्या पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन बरें जाता आनी ईश्वरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणी सुखांत आमकां वांटोली. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू दाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेगार बापा, सर्वोद्धारी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमचे बाबा हे मागणे म्हणटाना आमच्या बापा लागीं तेंच मागुया की आमी इगोज मातेचेर कोण खांबे जावं, इगोज माते पासत आमचे खेरीत भाशेन गूण दिवंक आनी इगोज माते पासत आमी सदांच प्रार्थना करूं. ताचीच कृपा ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमचे बाबा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बस आनी आमकां काटांतल्यान पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्ते आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सुरवंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां जीवदार काकुती सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणेच्या सासणान. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्टार आनी तुजे कशे पडमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटाय सांबाळ, जो जियेता आनी राजवड चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक सुम्याची शांती आमी वाटुया.
देवाचे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. Posto Gesù, आमचो सोमी आनी दोनूय. ह्या सोमयाक आमच्या काळजान घेवंक आमी तयार जाले ती आमी सुटली सुभागी. सोमया तुवें म्हज्या भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुवें शास्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Mogala Gesù, tu popowi संस्कार आजेला सायनो हांव सांगता. सोगल्या वस्तू हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या वतल्यान घेवंक आशिल्ला. हे घडये तुका संस्कार घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटे करी म्हज्या काळजान तें म्हणपाक. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण बाबारपण समजून हांव तुका वेगळयता आनी होच तुका एकवडटा. तुजे कडसून वेगळो जावन केदींच म्हाका दिवनाका. आमेन. रात्रिया सर्वेस्परा आमच्या प्रितीच्या बापा, भाग्यवनाक वारमाये देवाचे मातेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयल्या त्या संस्काराक तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय. ह्या पोसणाची घोटाय आमचे माये वरवीं तुका खुशी पाडूंक स्वर्गार तुजी शासनाची सोडवण भोगूंक आमी तयार जाव. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचे आपलो आशिर्वाद घालून आमेन. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन इगोज मतेच्यो कोण खांबे जावन ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची उपकार. मागणे सोर पदवेदारा आनी काकुस्तारा देवा, तुज्या आख्य रचणेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे काल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाडायेन आयकून घे. ह्यावची सुरू जाल्ली पेस्ट पिडा निरंतरा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण जे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोवपुरक भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जानवायेंक उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगाल बाय आमची ताई तुरा गोचा काता सदांच तुका. मोगाल बाय आमची ताई तुरा गोसा काता सदांच तुका. मायेका कृतीची माये मोगाची माये सुरशी गुणानी बोललेली माये कृतीची
माये मोगाची माये सुरशी घोडावी बोले Bapak Bernardo Underpa Igos Mateso Concha Sondiso Fator Zofaton Nazalar Akis Igos Mat Kosolta Osfator Jivo Fator Con Capo Fator Jezu आमच्या दोळ्यांकार हाचेर आसा. ह्या वेळार ह्याच आमच्या सुन्याक आमच्या दुनियाक मान बागून साश्टांगी आमी ताका नमस्कार करूया. ह्या वेळार आमी सुकली देवाचे बरेपणा पासून आर्गां आनी वाखाणणी करुया. वाखाणणी देवाक कित्याक ताणें आमकां ही पवित्र सभा फावो केली. हे पवित्र सभे वरवीं आमकां वेगवेगळी देणी उपोट फावो जाली. देवाची न्हंय जशी उपोट भरून व्हांवता पवित्र सभेन येतल्याक वेतल्याक ही उपोट भरून व्हांवतली देणी फावो जाता आनी आमकांय मेळ्ळ्या. ह्या पासून ताका दिनवासुया. दिनवासुया तिचे आवय पासून. तेचे आवय वरवीं आमकां जायती बरेपणां फावो जातात.
कित्याक ती आमचे पासत मागता. इगोज मातेची आवय ती आवय कशी भुरग्यांक कितें बरें तें जाणा आनी बरें तेंच फावो करून जेजू लागीं प्रार्थना करीत आसा. दिनवासिया सगल्या मनशां पासत, याज्ञिका पासत, सगले लौकिका पासत, माद्री भयणां पासत, मोटवाशा पासत, जाचे वरवीं इगोज माता अदीक अदीक चडत वाडत वेता. आनी ह्याच पासत आमी देवाक गायनांतल्यान वाखाणी करुया. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूच्या मोगाची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूचे पोदवेची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूच्या राजाची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूचे कुडीची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूच्या रोगताची. कोरात दिनवासनी, कोरात वाखाणी, जेजूचे मायेची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूच्या नावाची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूच्या आत्म्याची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूच्या बापाची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, पवित्र त्रित्वेची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूचे मायेची. कोरात वाखाणी, कोरात दिनवासनी, जेजूचे मायेची. Bapak Bernardo, saibin mai, igos mateची आवय कशी, जायतेच योगदान तिका इगोज माते पासून आसा. उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमकां मेळटा जेन्ना संवसार पयल्या आवय बापायच्या पातकान सोकला पडलो, पातकान रेवडायल्लो, हो संवसार सोडूंक देवा बापाची येवजण आनी सपोन, आनी हें सपोन मारयेन दिश्टी पडटा आनी तिचे वरवीं आपल्या पुताक जोल दिता. मारिया हातयार जाता देवाच्या पुताक जोल दिवंक. देवाच्या पुताचो जोल जो पातकान पडलेलो संवसार रेवडायलेलो आसलेलो तो सुट्टा, कित्याक ताचे वरवीं मनशाचें दारोण जाता. ताच्या पुताचें काम सोडवणेचें दिसता दिसपटी आनी आज पासून हीच जेजूची आवय दिसा दिसपटी ताच्या वावरांतूय ताका सांगात दिता आनी कुर्सा मुळी बसून उबी रावन आपणाच्या ह्या पुताक धीर गोटाळे दिता. कुर्सार मरून
होच पूत आपणाचे आवयक आमकां दिता आनी आवय आपणाची जबाबदारी ओळखून घेता आनी आपणाच्या सगळ्या पुद्दुवांक ती खेरीत भाशेन देवा लागीं मागोन राखूंक उलो करता आनी आसपासोर पयले शिसां बरोबर बोन कुडान रावून ती तांकां मागणें करून शिकयता, पुताच्यो बोरवोसो दिता, पुताचो पावात दिता, बिरान तांच्या जिवितांतली पयस सोडून काडार दिता. बाबा भयणानो, शी इज अ स्ट्रॉंग लेडी. आमकांय तिचेच ह्या आवयपणाचे गूण दर एकल्यान आमच्या जिवितांत घेवंक जेजू आमकां उलो करता. सायबीण माय आपणाची दाखोवण करिना, पूण जें कितें आपणाच्या पुतान केलें तेंच जिवीत जिवन ती आमकां ताच्या पुता भाशेन जावंक उलो करता. पुताचें जिवीत आमी जिवंक उलो करता. आनी जेजू आयज आमकां तेंच सांगता, हांवें केलें, म्हजी आवय जाली म्हजो पयलो डिसायपल, म्हजी पयली शीस, जिणेन म्हजो पाटलाव केलो. आयज जेजू तेंच सांगता, आमच्या दोळ्या मुखार रावून तोच हुस्को आमकां परगट करता. आमी इगोज मातेचे पूत धुवो कशे इगोज माते पासत वावरूंक. जेन्ना वयर सकयल जाता तेन्ना इगोज मातेक समजून घेवंक, हुस्को दाखोवंक आनी आपणाचेंच घर कशें, भायलेनूय आपणाचेंच घर कशें जेन्ना कितें वायट जाता दुकान पडूंक आनी हातूंतल्यान बोरवोसो धरूंक. असलें मोन आमकां फावो कर म्हूण देवा लागीं मागुया. मारये भाशेनूच आमी दिसा दिसपटी इगोज माते पासत मागीत रावंक जेजू लागीं आमी मागुया. हें मोन आमच्या मनांत उजवाडाय म्हूण. आनी हांव इगोज मातेचो एक एक्टीव मेंबर कसो जिवंक ताचीच मजत तांकां मागुया. सायबीण माय इगोज मातेची आवय आमकां दर एकल्याक दीक तिच्या पावलांनी चलूंक त्याच जेजूचो आदार दर एकल्याक मागुया. आनी ह्या वेळार आमची मागणी जेजू मुखार चालूच दवरून मागुया. हे गंभीर परिस्थितींत इगोज मातेचो फुडार कितें कशें चलतलें, कितें जातलें ताचेर बरें ते निर्णय काडूंक आमच्या वडिलांक हीच कृपा देवा लागीं आमी मागुया. मागुया जायतीं भावा भयणां कश्टावतात, वळवळटात, धर्माचे कोश त्रास भोगतात, जायत्यांचेर अत्याचार जाता, वेगवेगळे सुवातेर वावुरतना तांकां ताचीच मजत मागुया देवाची. अदीक तांकां कृपा उर्बा फावो जावंक, नेटान वावर फुडें व्हरूंक. हे पिढे वेळार जायत्यांचो भावांत हाल्ला, जायते सायंटिफीक रिजन्स सोदतात, जायते भावार्थाचेर खेरीत भाशेन इल्लीशी वेर आयिल्ली आसा. आनी घडये जायत्यांनी भावार्थूय सोडला.
देवाचें आसने ओळखून घेवंक विसरल्या. असले परिस्थितीत देव खंय आसा असलेय जायतांनी प्रश्न मांडल्यात. हे सगळ्या वायटा विघ्नांतली, ह्या सगळ्या घुसपा गोंदळांतली निवार म्हूण देवा लागीं आमचें मागणें दवरया. आनी म्हजे पासत मागुया. दर एकल्या सायबा हांव इगोज मातेचो एक्टीव मेंबर जावंक म्हाका तुजो आदार पोंड दी. सगळी मागणी देवाक कारोबारून आमी सोम्याच्या आशिर्वादाक आशेन रावया. संस्कारांतल्या परत्याक साश्टांगी नोमान करता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता. सोयंबाचे विशय आमचे घुस्पोतात गुटा मुखार. तिरवाडो आमचो बाबा सोयंबोरते विशय दिना. प्रितीच्या बापाक आमच्या जैती होन पुताक ताच्या. मुरगोटून काळजान तोंडान वंदुया बाकानुया. उपसोल्या तांचे मदलो मोगाच्या पवित्र आत्म्यान संसारको कालतेपणा मान दिवया सासनान सासनान. आमेन. प्रार्थुया. देवा एका ओशापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कुश्टा मरणाचो उगडास करून दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं तामर आसतना तुजे सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. आमेन.